चिकोल हा भरला भितर तिथून बांधून धरते म्हणजे उद्या वाचना हात घालून काढू नये होईल झाले होय उद्या वाचना आणखी झाले की नाही वाचना बसना काय ना आम्ही आधी भरून काढून भरून गटारात होतायचं आहे बाहेर आणि बीज सुद्धा ना उद्या एकट्यान धुल्या झाल्या दुसऱ्याच्या उद्या ब्लॉक होता वैर बी तसेच त्या वाटेन धुल्या झाल्या या वाटेन उद्या ब्लॉक होता आम्ही उद्या पण काढपाचे असे सत्ता कष्ट ते भरून भरून काढून आमच्या येईल शकता सांजे येल्या सांजे भरून काढपाचे सकाळचे येल्या सकाळचे भरून काढपाचे प्रॉब्लेम कितें आमी कितलेय फाटी गेली सांगून वयते तेका आमचे बाजरां सारके ना आमचे बाजरां बांदलो बरो म्हणजे सगळे उदो येता पांये कोडे लोकांचे पांये सारके किचकीच जाले हायले पांये जीव येस जाता पांय ते उदक वयले तेजे पांये काबार जाले तरी पूण बाजरां चोवपा जायना वास पडला येवन तुमी चोवपा जाय तर तरी पूण येवन चोयलो येवन चोवन वयता आनी तेणे थिंगा आमकां ते एका होलसेल लोकांक काट म्हूण सांगलोले 30 तारीख दिलोली आयज पासून जावं ना आमी लेटर मारले सगळे केले जावं ना अजून पासून जावं ना 30 तारीख दिलोली आयज 11 तारीख जाली तरी पूण जावं ना म्हण आमी आयज पोतून येयले तेजे बगले केन्ना जातो काय म्हण तेही जायना हेही जायना कितें करपाचें 4 म्हणटा थिंगा बाजरां चोवपा जायना तुमी येवन चोयाय बाजरां कितें जाता तें गिरायक एक ना वयल्यान हें उदक कुसलो उदक वयर येता आनी आज ते तरेन जायना आमी रस्त्याक बसतलीं मागीर आमी सांगना काय आमी इतले दीस रावले जायना आमकां आनी पासच ना आमकां भितर बसून थिंगा सांजचे एक मनीस आसना सकाळीं एक इल्लोसो कोण येताय ते कोण बाडीली शेकताय जालें उरलो ते थिंगा भायर ना येवन चोयाय तुमी कितें जाता तें आता किती डिमांड आहे तुमचो सीपी कडेन तांकां मेन बंद करपा जाय ते काडपा जाय आनी आमचें मार्केट क्लीन करपा जाय आमी ते क्लीन कोनाय म्हण ते उदक बिवत तेका लागून आमी पयशे दिनासलोली ताका मार्केटाचे तो म्हणटा पयशे नाय आमी कित्याक लागून पयशे नाय ते उदक येता ते काडूं जाय ते आमची एक मागणी आमचे जावं ना सारके ताका लागून आमी पयशे बंद केले कसलो फायदो दिवन ते सगळे सारके करून आमी दिताय पयशे होलसेलर जे बसतात तुमकां नाका बसलेले ना नाका आमी गिरायक जायना ती बसले आमी कितून गिरायक येतो मार्केट बांदून केसलो फायदो ओदी बर बांदना सालो जावं बर आसलोलो सुसेगाद आसलोले किती फायदो ती म्हणा ती गांठी आखी इतली ती तेको जायना काही जायना ते काय काढू जायना काय काढू जायना काय जायना तेकडे आता तुमचे जायना तुम्ही प्रोटेस्टाक बसपाची शुअर आहात आम्ही बाय बसलो आम्ही रस्ते बसलो किती वाजता बाजार तर जायना आम्ही बाय बसलो ते तर भायराला मनशां तर कांय नाय जाल्यार आमकां कशें काडतले आमी बसतली भायर बाजारात बाबा कांय गिरायक जायना आयज लेगीन बाजार चालू जालोले कोण येना झोपत आनी सांजचे जाल्यार कोणूच येना साप गिरायक जायना बाजारांत जी बायले येताले ती येवपा जायत लोक बंद जालोला गिरायक जायना जाणटी जाणटी लोक येताले आमचे बायलो ती येवपा बंद केले जायत लोकांक गिरायक लोले नुस्तें तेंचे ओपना ते चालू बंद जावपा जाय टेंडर मेळपाक येयल्लें म्हणजे कशें लास्ट 25 दीस पयलीं ती येयल्ली हांगा आनी तेंचो एकूच प्रॉब्लम आहा तो बाबा त्या खाऱ्यावाड्याचेर रस्त्याचेर जे नुस्तें घेवन भोंवता बसता ते बसपाचें ना म्हणून तेंचो पयलींसून प्रयत्न आसलो जाले 20-25 वर्सां कित्याक तेन्ना जेन्ना ते भायर सरतना तेणेन सांगलें बाबा आमी भितर येवपाक रेडी आहा जेन्ना ती भायर तांकां भायर काडीत जाल्यार आनी आमी तांकां प्रॉमिस केलें तांकां आमी काडटले म्हणून पूण खंय तरी इतले प्रयत्न केले ते जावंकूच ना पुलीस लायलो सगळें लायलें कांयच जावंक ना इवन ते म्हणटा पुलिसूय सारकी कामां करना म्हणून तेंच्या फुड्यानूच ते विकता आनी ते फोनाचेर आसता म्हणून आतां हांवें PIक फोन मारलेलो बाबा ती सगळी हांगा येयल्लेली आहा ती तर 2-3 दिसां भितर ते काडना तूं जाल्यार ती खंय तरी रस्त्यार बसतली म्हणून म्हाका आतां तिणें सांगलां तूं डेप्युटी कलेक्टर लेटर कर म्हणून आतां हांवें COक फोन मारून ताका सांगलां एक लेटर कर डेप्युटी कलेक्टर कडेन आनी फाल्यांच्यान आमी थंयसर पुलीस पोस्ट बीन लावन सगळे आमचे मनीस लावन थंयसर कितें आसा तेंचे कितें शेड कितें मारलें कितें गाडयो दवरल्या हांवें गेल्या काय मिटिंगूय घेतलेली आनी मिटिंगेक हांवें सगळ्यांक आपयलेलें आमच्या RTOक आपयलेले आनी ट्रॅफिकाकूय आपयलेले कित्याक तेंचोय रोल आसा थंय कित्याक थंयसर ते गाडी लायता आनी गाडी लावन ते थंय विकता म्हणल्यार कशें आमचे मनीस येयलेकूच ते रोखडे टाकून गाडयेन घालता ते कित्याक ती आयसाची गाडी आसता आनी आमी गेले परत ते काडटा आनी परत विकता म्हणून हांवें तांकां सांगलें बाबा आमी सगळे मेळोन जर करीत जाल्यार तें काम जातलें म्हणून खंय तरी आजून तें जावंक ना
इवन आमी तांकां थंयसर अल्टरनेट जागो दाखयलो बायणां, त्या बायणाचेर आमी तुमी थंय बसा म्हणून. पूण ते आतां कितले 10-15 दीस माहीत जाले दिसता तांकां सांगून पासून, पूण ते खंय तरी आयकोंक ना. म्हणून आमी डिसिजन घेतला फाल्यां भितर कितें करून पुलीस फोर्स लावन सगळे जाण आमचे सगळे ट्रॅफीक RTOक तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता फाल्यां त्या एरियान तुमी भोंवन ते कितें आसा ते थंयसर निकाल लावचो म्हणून. इवन खंय ते कितें आसा उदकाचें कनेक्शन आसता, हांव मागता PWD कडेन थंय ते रस्ते कनेक्शनाचे डिस्कनेक्ट करपाचें म्हणून. हेचेर खंय तरी एक्शन बेगीनच्या बेगीन घेवची कित्याक तांकां त्रास जावपाक ना आनी आमचो खंय तरी फीश मार्केट तो बरो चलपाक जाय. तितून तांकांय त्रास जावपाक ना, लोकांकूय त्रास जावपाक ना. गिरीश बाब, तुम्ही खंय तरी सांगले की बायणां शिफ्ट करतले होलसेलवाल्यांक. कितें स्टेटस आसा हेचो? कितें shift स्टेटस म्हणजे आमी तांकां सांगलां पळय, तांकां अशें जाय तशें जाय ते रोखडें जावपा ना. आसा तशें तुमी सद्याक तुमी बसा, खंय तरी कितें आमी प्रोविजन करून आमी करता. कित्याक तुमी थंय बसता तें कितें व्हडलें हें न्हू, शोरूम न्हू थंयसर बसता तें, तुमी रस्त्यार बसता. पूण हांगा तरी खंय तरी लायट आनी शेड आसा, तुमी मातशें यूज टू करा. आमी ट्राय करता हांगा वचून बाबा कितें करपाचें म्हणून. पूण अशें ना कित्याक बाबा तुमी रस्त्यारूच बसून विकतले. तुमकां आमी दिल्या थंयसर, तुमी वचा थंयसर. बाकीचें कितें आसा तें आमचो प्रोसिजर चालू आसा. थंय कितें शेड बीन घालून परत आनी कितें रिपेर करपाचें तें आमी करतले. पूण खंय तरी मार्केटाक त्रास जावपाक जायना. आमी नोटिफाय केलेलें आहा मार्केट तें, आनी नोटिफाय कायद्याशीर जाल्लेलें आसा आनी त्या किलोमिटरा भितर तुमी विकपाक शकना. आनी आमकां ते हें हाडनाका, ती परिस्थिती हाडनाका बाबा आमकां ते पुलीस फोर्स हे बीन यूज करपाक. आमकां तुमकांय त्रास करपाक, तुमी गोंयकार, पूण खंय तरी तुमी आमचे आयकार जाल्यार बरें तुमी. खंय तरी जी फीश ट्रेडिशनल फीश वेंडर आहा ती खंय तरी प्रोटेस्ट करता म्हणटात. कितें न्हू सांगता? न्हू पळय, तेंची चूक ना, तेंची चूक ना. कित्याक तांकां गिरायक जायना, ती गिरायक जायना म्हणून हाडटा. ते म्हणटा तुमी बांदला येता व्हडलें, पूण ते कोण येना म्हणून खंय तरी तेंच्यांनी सांगलां. तेंणी ते मातशें तांकां तरी एन्जॉय दिवपा जावपा. ओके, तांकां गिरायक येना, आमी खंय शिफ्ट करता. आमी प्रोविजन दिलां न्हू, अशें ना कित्याक तुमी खंय आनी वचून बसा म्हणून तशें जावना. बसा थंय, तुमी 4 काय 5 जाणूच आहा, मातशें हें करा. आमी तुमकां मातशें कितें आहा तें मागीर पळयता. त्यांचो कंप्लेंट आहा फीश वेंडरांची खंय तरी क्लीन आनी खंय तरी उदक हें येता म्हणून सांठो जाता. कितें सांगता? न्हू सांठो म्हणजे कसो, जो प्लॅन काडलो तो पयलींचो ओल्ड प्लॅन तो, आनी ओल्ड प्लॅनाचेरूच ते मागीर 8-10 वर्साच्या प्लॅनाचेरूच 8-10 वर्साच्या प्लॅनाचेरूच ती बिल्डींग बांदलेली उबारलेली आहा. आनी जे उदीक वचपाची वाट बीन आसा न्हू ती बारीक बारीक आहा. आनी तेन्ना आमी सांगलेलें बाबा कॉन्ट्रॅक्टराक ते वचपा ना म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलेलें बाबा वयतले म्हणून. पूण आतां इतलो भयंकर त्रास जाल्लो, ते उदीक वचना, फूल लेबो जाल्लो आहा, मदीं चिकचीक जाला. पूण आमी आमचे लेबर घालून ट्राय करता. पूण हांवें G16 फोन मारून तांकां सांगलेलें मातशें तुमी येवन पळया म्हणून. पूण तेंचेय आजून येता म्हणून तें कामूय जायना. हांव UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सराक रिक्वेस्ट करता, मातशें तुमी हेचेर हें घेवन मातसो बेगीनच्या बेगीन तो सुटावो करचो आनी ते फीश मार्केटाक तें मातशें बरें करचें. कित्याक येदे व्हडले 8 कोटी मोडून तर आमकां तें उदकाची हे बीन सोय सारकी जायना जाल्यार खूब जाता. कित्याक लोकांक वचपाकूच जाता आनी थंयसर स्लिपरी जाल्या. हांव कॉन्ट्रॅक्टर उलोवन थकलो, पूण तोय काय म्हणटा तो म्हणटा आपूण हँड ओवर केलेलें, आतां आपणा कडेन फुडें काम करपाक जावपा ना. म्हणून खंय तरी हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराकूय तेंच्यांनी G16 कडेन उलोवन तेचेर कितें सुटावो काडचो म्हणून.